एक जून सावन नुस्तेमारी बंद आसा. पावसान नुस्तें कमी मेळिल्ल्या नुस्त्याच्या दरान बरीच वाड जाल्या. बांगड्यांचे दर 200 ते 220 रुपया किलो आसा, जाल्यार इसवण आनी मोट्या सुंगटांचे दर वाडला. मोटी सुंगटां 700 ते 800 रुपया वांटो, जाल्यार इसवण 1000 रुपया किलो विकतात. पापलेट 700 ते 800 रुपया किलो, चणक 600 रुपया किलो, तामसो 650 रुपया किलो, वेल्ल्यो 260 रुपया किलो, सुंगटां 350 ते 400 रुपया किलो, सवनाळे 400 रुपया किलो, लेपो 300 रुपया किलो, जाल्यार ताल्ले 260 रुपया किलो विकले वतात. गोंयकारांक नुस्त्या बगर शीत ताळ्या सकयल वचना. खोल दर्या नुस्तेमारी बंद आशिल्ल्यान मेळटा त्या नुस्त्याची दर वाडला. गांवगिऱ्या वाठारांत मानशेचें नुस्तें लोक उडी मारून घेतात. ह्या नुस्त्यांची लेगीत दर बरीच वाडिल्ली आसा. ह्या वाडिल्ल्या नुस्त्यांच्या दराक लागून गोंयकारांची बोल्सां खाली जावपाच्या वाटेर आसा.